बरें जातलें की आमचे एग्रीमेंट हे करचे म्हणून 5 वर्सां जालीं 5 वर्सां म्हटल्यार आमकां कितले लॉस जाले ते इम्पॉर्टंट आनी मेन म्हटल्यार कितें आतां मेन कॉन्सुलूय कमी दिसून येता 5 महिने काय 6 महिने उरला तेच्या पयलीं आमचे एग्रीमेंट वयचे म्हणजे आमचो एक डिमांड आहा इतलेंच आनी काय ना मेन म्हटल्यार कितें आमकां 5 काय 6 वर्सां कमीत कमी 60-70 हजार आमकां लॉस आहा हाडचे पळोवंक गेल्यार पूण आमी काय पयलीं आमी इतलो फोर्सी करूं ना काय आमी हे करून बरेपणान आमी डिमांड केल्लो पूण आतां आमची चड अति हे जालें की आमकां कंट्रोलूय जावना सोसूंक जावना म्हणून आमी हे एक दिसाचो पेन डावन हे केला आमी कळपाक की आमी बाबा आमी सिरियसली आहा तेच्या फुडें इतलेंच आनी आमचे आतां तितले बेगीन डिमांड क्लियर करचो 2021 आमचो एग्रीमेंट कवर जालो तेन्ना आमी खूब फावटी 3 आमचे चेअरपर्सन गेले दामू कास्कर लिओ आनी आतां गिरीश बोरकर तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिवन आतां 5 वर्सां दवरले हे करपा खातीर एग्रीमेंट रिन्यूवल करपा खातीर आनी त्या खातीर आमी आतां काल परतून तेजे कडेन उलयलो तो म्हणटा कितें पयशे कमी आसा हे आहा ते आहा सगळे आपले प्रॉब्लेम सांगता आनी आतां असोच जर आमचो एग्रीमेंट उरलो जाल्यार फुडें आमकां आनी कांय हे ना म्हणून आमी आयज पेन डावन टूल्स डावन 1 डे स्ट्रायक केल्लो आसा आनी समज तुमचे फुलफील जाले आनी समज जर आमचे आतां दिवना तेणी जाल्यार आमी फुडें व्हडले स्टेप घेतले आयज आमी 1 डे पेन डावन टूल्स डावन स्ट्रायक केल्लो आसा आनी हेजे फुडें आमी व्हडलो स्ट्रायक नोटीस दिवन करतले आनी आमचो परतून आनी डिमांड आसा की आमचे MECP दिवंक ना तेंच्यांनी आमकां हेजो युनिफॉर्म अलावन्स दिवंक ना आमचे कितलेशेच 100 पोस्ट अशेच हे जाले वेकंट जाले गेले लेफ्ट जाले ते भर म्हणून सांगले ते सुद्दां ते भरिना आमचे टेम्पररी भुरगे सगळे जाण भितर वचपाचे न्हू फिक्स जावपाचे ते सुद्दां ते कर म्हटल्यार तशेंच पेंडींग दवरले आनी ते 100 क्रॉस पोस्ट आमचे लेफ्ट जाता परत आमकां ते टेम्परऱ्यांक आतां फुडले तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला बोनस तांकां 1200 रुपया दिला ते आमकां जसो बोनस दिला गव्हर्मेंटाचो तसोच तांकांय बी बोनस दिवपाचो अशी आमची मागणी आसा नोटीस काल लेट इव्हिनिंग सर्व जाल्ली आनी ताच्या उपरांत आज सकाळच्यान म्हाका हे आयले की फीडबॅक येवपाक लागले की तो आज पेन डावन आनी टूल डावन स्ट्रायक आहा म्हणून हॅविंग सेड दॅट आमी पयलीं जर हांची जर बाजू पळयत आमच्या युनियनाची जाल्यार खंय तांचे डिमांड खंय 2018 सावन तांचे पेंडींग आसा आनी बाय एंड लार्ज तांचे ते जे पळय डिमांड आसा दॅट इज ऑल इन कन्सोनन्स टू दॅट पास्ट दॅट कितें तांकां फॅसिलिटी कितें दिवप आसता पळय ताजेर आसतलें आनी खंय तरी तांकां थोडे कडेन तांकां वाडोवंक जाय आशिल्ली सो तशें पळोवपाक वचत जाल्यार तांच्यो ज्यो पळय मागणी आसात त्यो इज नॉट दॅट कितें खंयची तरी एबजर्ड म्हणून खंयच्योच मागणी एबजर्ड ना सो आमी ताजे सिम्पॅथेटिकली विचार करतले आतां आमी चीफ आमचे चेअरपर्सनाक रावल्या सो तांचे बरोबर डिस्कशन जावन तांकांय मागीर आमी आपोवन हाडटले युनियनाचे लिडरांक आनी होपफुली आमी ताजेर वाट काडटले आनीक म्हाका दिसता आज तांचे फक्त 1 दिसा खातीर स्ट्रायक आसा सो आज आमी खंयच्याच परिस्थितीन ताणें सांगून गेल्यात ते की जर हो 1 दिसाचो स्ट्रायकाचो जर ताजो कितें इफेक्ट जायना जाल्यार दे वील गो फॉर इंडेफिनीट अशें म्हणून ताणें म्हळां सांगलां ताणें सो आमी खंयच्याच परिस्थितीन हो स्ट्रायक एस्कलेट जावपाक दिवपाना कित्याक आमकांय बी थोड्यो अश्यो ड्युटीज आसात ज्यो टायम बाउंड ड्युटीज आसतात म्हाका खूब वायट दिसता की आज आमचें गार्बेज कलेक्शन जावना सो कशें जशें जाता तशें जाता तितले बेगीन हो आज आमी स्ट्रायक आमी तांचो म्हणजे तांकां कूल डावन करून तांचे कितें खरें जेन्युइन कितें डिमांड आसा तेजेर आमी सिम्पॅथेटिकली विचार करतले आनीक अल्टिमेटली इट इज फॉर द कावन्सील टू डिसायड कित्याक हाजे फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आहा आनी पॉलिसी डिसिजन इज देर प्रोरोगेटीव वेर एज कितें सर्वीस मॅटर्स आनी जे कितें एडमिनिस्ट्रेटीव आसा ते हांगा सोंपता पूण जे कडेन पॉलिसी डिसिजन जे कडेन कावन्सिलान विचारान घेवंक जाय थंय आमी चेअरपर्सनाक आमी कॉन्टेक्ट केल्लो आसा आनीक ते आयल्या उपरांत आमी परतून आमी डिस्कशनाक बसतले आनीक म्हणजे पर्सनली आय फील दॅट वी शूड बी एबल टू गेन द कॉन्फिडन्स ऑफ आवर युनियन दे आर ऑल्सो स्टेक होल्डर्स इन द ड्युटीज दॅट वी परफॉर्म.